चोडण मतदारसंघात जिल्हा पंचायत मतदारसंघाची निवडणूकचे विशयी उलयता आसतना एका पक्षा कडेन आमी आड नदर करूं शकना, ते म्हणजे गोवा फॉरवर्ड पार्टी. गोवा फॉरवर्ड पार्टीन आपलो उमेदवार जाहीर केल्लो आसा, प्रचारूय सुरू केला. आनी आज जेन्ना आमी हांगा आयले तेन्ना काल हांगा विजय सरदेसाय आयिल्ले, हांगा व्हडलो प्रचार सभा जाली, तांकां खुबशे लोक मेळ्ळे. आनी आज मातसो एक डल डे आसा, कारण हाजे उपरांत सुरू जातली तांच्यो बूथ लेवल मिटिंग्स. सो आमी मेळपाक आयिल्ले आसा राजेश कलंगूटकर आनी तांची घरकान्न, जी सद्या कॉन्टेस्ट करता उमेदवार म्हणून गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या टिकेटीचेर. तुमकां थोड्यांक जांकां याद ना तांकां याद करून दिता. राजेश कलंगूटकर हे आम आदमी पक्षान आशिल्ले, ते पक्ष सोडून जेन्ना अरविंद केजरीवालान अनावन्स केलें की आपूण अलायन्स करचो ना, तेन्ना पक्ष सोडून भायर आयले आनी ताजे उपरांत ते गोवा फॉरवर्ड पार्टीन जॉयन जाल्ले आसा. आमी मेळटले आनी जाणा जावन घेतले वॉट इज द पल्स रायट नाव ऑफ दीस पर्टिक्युलर कॉन्स्टिट्युएन्सी. हॅलो, नमस्कार. मातशें भितर पडटा घर तुमचें? मातशें भितर आसा. आनी हो रस्तो सरळ गेलो जाल्यार खंय पावता? हो सामको डायरेक्ट चोडना फेरी क्रॉस करून मागीर रेबंदर. आनी ही इवॅक्युए प्रॉपर्टी आय थिंक. ही सगळी इवॅक्युए प्रॉपर्टी, ही सगळी जी घरां दिसतात मग सगळी इवॅक्युए प्रॉपर्टी. जाली नांवार तुमच्या? कांयच ना जांगा काय जावना? कांयच सांग तो एक मुद्दो आसतलो सद्या. हय हो कायम मुद्दो आसा. झेडपीचं खरें देणे घेणे ना पण तरी आसा दुख्ख हें सगळ्यांकूच आसा. झेडपी आसूं, तो आमदार आसूं, पंच आसूं किंवा लोकल लोक आसूं, दुख्ख हें सगळ्यांक आसा. रुलींग पार्टीच्या अगेन्स्ट सेंटिमेंट्स तयार करपाक हो मुद्दो जावपाक शकता? हो मुद्दो कायम आसा, पण कशें आसा मातशें आमी भितर वचून बसूया, मागीर उलया विशयाचेर. तर आमी एक्चुअली उलयताले इवॅक्यू प्रॉपर्टीचो विशय सद्या चालूच आसा. चालूच आसा तो. ओके. हय. सो सद्या आतां इलेक्शनाचेर तुमी उबे राविल्ले आसा. यू आर अ प्रोफेसर इन DMC कॉलेज. टेल अस मोर अबाउट यू. पीपल वॉन्ट टू नो मोर अबाउट यू. तांचे बद्दल खबर आसा, तुमचे बद्दल थोडे कमी खबर आसा? Actually, I'm a teacher grade 1 in DMC High Secondary. हां. And I've been working for last 25 years. कितें शिकयता तुमी? माझो कॉमर्स सब्जेक्ट. ओके. आणि खुबशे भुरगे म्हाजे कडसून शिकून गेल्ले आसा. हां. आणि दे आर प्राऊड ऑफ मी दॅट आय एम अ टीचर ऑफ देम. फर्स्ट टायम राजकारणान? या फर्स्ट फर्स्ट टायम अशें ना. फ्रॉम द बिगिनींग राजेश वॉज देयर इन द फील्ड. ओके. सो आय वॉज सपोर्टींग फ्रॉम द डे 1. अशें ना की हांव ताका सपोर्ट करनासलें. सो ताका फ्रॉम द बिगिनींग डे 1 हांव ताका सपोर्ट करतालें कसल्याय बाबतींत. ओके. सो पोलिटिकल फिल्डान म्हाका नॉलेज आसाच. बट एक्चुअली आय लिटरली फिजिकली एंटरिंग इन टू अ फिजिकल फील्ड इज नाव. आतां पॉलिटिक्स येस. म्हणजे आपूण उबी रावलो फर्स्ट टायम. रावनाशिल्ली. अदरवायज फाटल्यान अदरवायज आय वॉज आशिल्ली. बॅक हँड फॉर हिम एवरी. इवन द लास्ट टायम असेंब्ली इलेक्शन, जिल्हा पंचायत, डोर टू डोर करप, असेंब्लीक भोंवताली तुमी? येस ऑफ कोर्स. जिल्हा पंचायतीक या मिटींग कंडक्ट करप. कंडक्ट करप. सो यू आर पॉप्युलर एज वॉट नाव? भाभी? टीचर म्हणटात. टीचर प्रत्येक मतदारसंघात एक भाभी वयनी आसता तशी. टीचर म्हणटात. टीचर म्हणटात. या दे कॉल मी टीचर. टीचर ओनली. ओके. तुमी एक सांगा, अलायन्स जायना म्हणून तुमी गोवा फॉरवर्ड पार्टीन आयले. हय, अलायन्स जायना म्हणून तुमी आम आदमी पार्टीन सोडली. हय. मागीर ती हें पळोवन पयलीं गोवा फॉरवर्ड पार्टी कडेन उलयल्ले तुमी, काय आम आदमी पार्टी सोडून मागीर गोवा फॉरवर्ड पार्टी? ना, कशें जालें खबर आसा की जेन्ना हो विशय चालू आसलेलो, कारण म्हजें कशें आमचे ज्यो इंटरनल मिटींग आसताल्यो आम आदमी पक्षाच्यो, त्या वेळार म्हजें सदीच आसतालें की आमी युनायटेडूच वचूंक जाय. कारण कशें आसा, सद्या जें गोंयांत चल्लेलें आसा आनी गोंयकारांक जें जाय तें अलायन्स. कारण आमी जेन्ना लोकां कडेन उलयता आमच्या तरी गांवांत, कारण हांगासर कसो आहा, गेली 20 ते 25 वर्सां जाले भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार निवडून येता आनी लोकांची एक मायंडसेट तयार जाल्या की मयान हो भाजपात येवं शकता आनी दुसऱ्या पक्षात येवं शकना. कारण एक कशें आसा, 25 वर्सां म्हणजे लॉंग टायम, तो लॉंग पिरियड. आनी ती लोकांचे एक म्हणजे तकलेचेर म्हणजे नवीन जे जन्माक येयल्ले वोटर आहात पळय, आतां तेंच्यान आतां 5-6 फावटी वोटींग केलें, 5-6 वर्सां. तेंच्यान जन्मा पासून पळयता ते BJPत हांगासर आसा आनी दुसऱ्याच पक्षात ना. सो कशें आसलें की जो पर्यंत अलायन्स जायना, कारण हांव फाटले फावट असेंब्लीक लडलोलो, म्हाका सुमार 2,500च्या आसपास मतां पडलीं. परत आमचो गोवा फॉरवर्डाचो कॅन्डिडेट आसलो, ताका 4,000च्या वयर मतां पडलीं. मागीर RGPचो त्या वेळाचो कॅन्डिडेट आसलो, ताका 2,000-3,000च्या 3,500च्या वयर मतां पडलीं. अशें सगळें जर ओपोजिशन एकठांय केलें जाल्यार आमच्या हांगासर 17,800 मतां जातालीं. आनी BJPचो जो कॅन्डिडेट निवडून आयला ताका 7,300 मतां पडलेलीं. म्हणजे 10,000च्या वयर तशी ओपोजिशनाची लीड आसलेली. म्हणजे लोक विरोधान ना अशें ना, विरोधान लोक खूब आसात, पण ते डिवायड जाल्या कारणान जे नाका आसता लोकांक तें जाता. आनी मागीर लोक कितें जाता की तुमी सगळे बसले
तुमच्या मदीं डिवायड जालें म्हणून ताका चान्स पडलो आमकां अशें नाका आसलेलो तो आमी कशें म्हणटा क्लियर मॅन्डेट म्हटल्यार कितें की 51% अबाव ताका क्लियर मॅन्डेट म्हणटा न्ही हें आसपाक जाय पूण तें हांगासर 27%चेर आसलेलें आनी 72% लोक विरोधांत आसलेले म्हणजे आमी 72% लोकांक म्हणजे खंय तरी निराशा दाखयली आमी हें म्हाका तें पटनासलें म्हणून हांव कायम ह्या फेवरान आसलो गोवा फॉरवर्ड कशें काँग्रेस बिंग्रेस वचपाचें ना कशें आसा खबर आसा की हांवें तशें पळोवंक गेलें जाल्यार जेन्ना आम आदमी पक्ष सोडलो तें एक थंय कारण घडलें की आमचो प्रपोजल आसलेलो की आमी आनी म्हाका तेन्ना दिसलें कितें केजरीवाल जर तेन्ना थंय येता जाल्यार एक प्रपोजल घेवन येतले की आमी सगळे एकठांय जावया आनी स्टेजीचेर आशिल्ले ते दिसा ऑफकोर्स आसलेलो हांव म्हाका म्हणजे कशें हांवें जर कमिटमेंट कसलेलें हांवें स्वताहून मयेची जी सभा आसलेली हांवें कंपेर केल्या म्हापशेची सभा हांवें कंपेर दॅट वॉज अ कमिटमेंट पूण मागीर कशें जालें की नाच हेंचें चलात ना अशें केजरीवाल सरळ आमी जेन्ना एक कोर कमिटीन अशें बसलेले जेन्ना आमी विशय काडलो तेन्ना ताणें सरळ सांगलें ना नथींग डुईंग वी वील गो अलोन आनी तांचो आनी एक स्टेटमेंट आसलेलो की जर हे जर परत डिफॅक्ट जाले काँग्रेसीचे फुटोन जर BJPन गेले जाल्यार ते लोक जे सांगता आमकां तुमी एकठांय येवपाक जाय म्हणून ते आमकां बरोवन दितले काय हें समथींग कारण कशें आसा आमकां लोकांक विश्वास हांव कशें आसा खबर आसा म्हजो एक सरळ फंडा आसा भितर की फाटले फावट आम आदमी पक्ष अलायन जाले ना RGP अलायन जाले ना हे सुद्दां काँग्रेसी इतकेच जबाबदार आहा ह्या गोश्टीक कारण कशें आहा तुमी जर सादें जर कॅल्क्युलेशन करपाक पळयलें फाटले फावट आम आदमी पक्षाक पडले 6.78% मतां असेंब्लीक RGPक पडली सुमार 10% मतां मागीर काँग्रेसीक पडली 23% मतां हेंचीच 40% मतां जालीं सो जे तांकां सीट मेळ्ळले जर हेजे 2 धरले हेचे आपले आम आदमी पक्षाचे RGPचो 1 धरलो आनी तेंचे जर ते 16 धरले जाल्यार ऑलरेडी आनी हे जर 40% मतां जाले 25 क्रॉस जाता आसलेले एकठांय येयल्ले जाल्यार फाटल्या गव्हर्मेंट करपाक मागीर हेका डिफॅक्ट कित्याक जावपाक जाय आतां कितें जालां की अजुनूय अलायन्स तुमगेले जायना हय ही गोश्ट सद्या अशें जाता यू शूड नॉट बी फोर्स टू ईट युअर वर्ड्स आफ्टरवर्ड्स फाल्यां जर अलायन्स जायना म्हजें कशें आसा हांव तुमकां खरें सांगता की मना पासून तुमी जाय जाल्यार कन्फर्म केल्यारूच जाता हांव जेन्ना हो प्रपोजल आयल्लो म्हजे कडेन कारण जेन्ना हांव आम आदमी पक्ष सोडलो हांवें चिंतलेलें की नाका आतां इतक्या बेगीन राजकारण बीन नाका रिलॅक्सान बसपाचो म्हणून कळ्ळें न्ही अशें म्हज्या तितून त्या हितूनसून भायर सरलेलो हांव आनी इवन पक्षाच्या लोकांक सुद्दां म्हजे कडेन जे येयल्ले त्या वेळार त्या दिसा सुद्दां म्हजे कडेन क्रूज म्हणा रामराव वाघ म्हणा येवन बसले बरो वगत की तुजें डिसिजन फाटीं घे हें तें म्हटलें नाका सर म्हाका नाका हांव आय एम नॉट हॅपी वीथ वॉट एवर इज हॅपनिंग आनी आय वील स्टे आउट त्या नंतर मागीर कशें जालें की हे जे लिडर आसले काँग्रेसचे म्हणा किंवा गोवा फॉरवर्डचे म्हणा की म्हाका परत कॉन्टॅक्ट करपाक लागले आनी हांवें जेन्ना हो विशय येयलो हांवें तांकां सरळ सांगलें की म्हजो एकूच हें आसा की कोण बरें वायट हो विशय ना BJPचे वायट किंवा आपले काँग्रेसचे बरें किंवा गोवा फॉरवर्ड हो विशय ना सद्या जो विशय आसा तो बदल लोकांक इच्छा आसा लोकांची की चेंज जावपाक जाय आनी ताका लागून हांवें एक स्टेप घेतला हो वेदर इट वील वर्क ऑर नॉट वर्क इट इज नॉट डजंट मॅटर पूण कशें आसा की हें जावपाक जाय हें हांवें तांकां त्या वेळार सांगलें आनी विजयान म्हाका सरळ सांगलें की आपली पूर्ण तयारी आसा की अलायन्स हो जावपाकूच जाय ताजो हे शब्द आसलेले आनी ताणें म्हाका अशें दिसलें की जे हांवें नेत्यां कडेन उलयलो त्या उपरांत अशें दिसलें की दीस पीपल आर टेकिंग द इनिशिएटीव ऑफ अलायन्स ज्या पद्दतीन आतां सुद्दां आमी आतां उलयता 5-9 मिनटां जाल्ली आसा आनी सद्या काँग्रेसीची मिटींग चल्ल्या सो मे बी एंड ऑफ दीस इंटरव्यू आमकां मेळची ना बातमी पुणून एंड ऑफ दीस इंटरव्यू कळटलें की अलायन्स जाता काय ना जाता सो एट दीस इज अ व्हेरी क्रुशियल टायम ना म्हजें कशें आसा खबर आसा कारण कशें आसा की म्हाका ज्या पद्दतीन कॉन्फिडन्स दिल्लो आनी जेन्ना अश्युरन्स आसलेलो की वी वील शुअरली गो फॉर अलायन्स तुमी पळयलां आसतलें की जेन्ना आपल्या दिवाळेचे पूर्वसंध्येक कळ्ळें न्ही म्हाका एक थंयसर गेस्ट म्हणून आपयलो हांगासर वयर काडपा आशिल्लें थंय आत काडले वयर न्ही सगळे काडले आत हांगच्यान ऑल द वे फातोड्डा केल्ले ना म्हाका थंय गेस्ट म्हणून म्हाका खबर नासलेलें थंय कोण येवपाचें आनी कितें कांयच खबर नासलेलें आय वॉज टोटली ब्लँक म्हाका त्या दिसा ना म्हाका फक्त तुका गेस्ट म्हणून आपयला अशें म्हणून म्हाका सांगलें गेलें आनी हांव गेलो त्या प्रमाणे ते बी दनपारां त्या दिसा म्हाका दनपारां 1:30 सुमार फोन आयलो आदल्या दिसा आनी हांव ओके आपयला म्हणना फुडें वचूंक जाय कोणाक मान दिवपाक जाय थंय गेल्या नंतर म्हाका कळ्ळें की मागीर आपले युरी मागीर एल्टन आनी मनोज आनी हे सगळे थंय आसा थंय गेल्या नंतर म्हाका कळ्ळें आनी मागीर तो तुमकां सगळो एपिसोड खबर आसा मागीर कितें जालें तें आनी त्या वेळार सुद्दां अशें जालें वातावरण आनी उलोवप जालें अशें न्हू की बाबा बेश्टें जावपाक जाय हें सगळ्यांचें मत आसलेलें जें आसलें थंयसर सगळ्यांचें मत आसलें जेन्ना आमी एक इनफॉर्मल टॉक आसलेलो तुमी तेच्या नंतर मागीर विजयागेर मेळ्या बसून हय डिस्कस केला हय आनी मागीर आमी मनोजाक पोस्ट मागीर त्या प्रोग्राम मनोजाची बायट आयकला आसता तुमी की मागीर आमकां एकठांय जावपाक जाय लोकांची इच्छा आसा हें सगळें जालां न्ही त्या वेळार
म्हणजे कशें आसलें त्या वेळावरचो जर तूं जर पोस्ट हें जर सगळें जर त्या उपरांत पळयलें की अलायन्स जातात हें नासलेलो विशय 100% 100% जाता असो आसलेलो आनी म्हणून मागीर आमी डिसिजन घेतलें की हें जर सगळें जर आमच्या जे मनान आसा तें जर घडटा जाल्यार ठीक आसा. आतां पळय आतां तुमकां जर अलायन्स जालें सुद्दां आमी धरया की जातलें अशें धरया जाल्यार काँग्रेसवाल्यांक तुमकां कन्विन्स करचें पडटलें सद्या की मॅडमीक सपोर्ट करा म्हणून. करेक्ट करेक्ट तुमकां सगळ्यात मोठो टास्क आसा RGP वाल्यांक कन्विन्स करचें पडटलें की मॅडमीक कन्विन्स करा म्हणून. हें मातशें डिफिकल्ट जावचें ना? कशें आसा खबर आसा की हे सगळ्यो गोश्टी गोंयांत बऱ्योच डिफिकल्ट आसा. त्या पयलीं हांव तुमकां एक गोश्ट सांगता, जर अलायन्स जालें ना, एक गोश्ट म्हणजे मुद्दाम तुमी मार्क करून दवरात, जर अलायन्स आतां जालें ना आनी हेंच्यांनी कितको अलायन्स करपाचो प्रयत्न असेंब्लीक करूं, असेंब्लीकूय अलायन्स जावचें ना. आनी दुसरी गोश्ट सांगता, Absolutely. आतां जायना आनी मागीर ना जावचें. आनी दुसरी गोश्ट सांगता, ह्या सगळ्या पक्षांचे पानिपत जातले. जे पक्ष आतां विरोधान आसा न्हू, आतां जर BJP जर जिल्हा पंचायतीक जर सरकार घडोवंक शकलें, जिल्हा पंचायतीचें जें कितें आसा तें घडोवंक शकलें जाल्यार असेंब्ली गेली म्हणून समजपाची आनी हे पक्ष सोंपले म्हणून समजपाचें. कारण कशें आसा खबर आसा की लोकांक आत्तां कॉन्फिडन्स येवपाक लागलो. कारण आमी आतां 15 दिसाच्या वयर हें करता, कॅम्पेन करता, आमी लोकां कडेन वयता. लोक पयलीं कशें सांगताले खबर आसा की आमी आसा रे तुमच्या बरोबर. आतां लोक तशें सांगिना. लोक अलायन्स जाता म्हणून लोकांक कळना आनी लोक उलोवपाक लागले. जे रिएक्शन आसा ते उलोवन दाखोवपाक लागल्या की ना बदल करपाक हे फक्त चड जालें हेंचें अशें लोक जे उलोवपाक लागल्या न्हू. आनी जर हे जर लोकांची इतकी इच्छा आसतना जर हे जर अशें जर आपल्या स्वार्थाक लागून जर करता आसत, अलायन्स जर डावलता आसत, जाल्यार लोक हेंकां उबे सुद्दां करून घेवचे ना. So this is do and die situation. Situation for I will say Goans, not the parties also. Parties will finish. But Goans also will going to what is called as म्हणजे इतकें तांकां वायट दिसतालें की कितें केलें ह्या लोकांनी आमच्या लागून. थोडे मॅडमीक विचारया कसो आसा एक्सपिरियन्स यू आर कॅम्पेनिंग? तुमकां एक बऱ्या पडटा, तुमी जाय जाल्यार लोकांच्या किचनान सुद्दां वचपाक शकता आनी सगळ्या बायलांक मेळपाक शकता न्ही, ते तांकां करपाक मेळना. करेक्ट. आतां सध्या आमी ऑलमोस्ट 17 to 18 days जाले डोर टू डोर कॅम्पेन करता. म्हाका अशें दिसलें कितें खुबशे प्रॉब्लम आसा, घरान प्रॉब्लम आसा ते सांगतात म्हाका. सो दे लिटरली कीप ऑन टेलिंग मी सो मेनी थिंग्स. आनी म्हाका अशें दिसता कितें जर हांव अशें निवडून आयलें बाय गॉड ग्रेस म्हणटा पळय देवाची कृपान, जाल्यार हांव तेंचे प्रॉब्लमां आसा कितें लायक फॉर एग्जाम्पल तांचे जॉब्स, एड्युकेशन, ट्रान्सपोर्ट, पब्लीक ट्रान्सपोर्ट खंयच्या गांवांनी ना, स्कुलान वचपाक भुरग्यांक ट्रान्सपोर्ट ना. जरी आतां म्हणटात घराघरांनी व्हेहिकल आसा पूण थोड्या घरांनी आजुनूय ना. आय हॅव लिटरली सीन दॅट. सो तेंचे ट्रान्सपोर्ट अशे बारीक बारीक ग्रावंड लेवलाची प्रॉब्लम आसा ती हांव सॉल्व करून म्हाका जमता तशें हांव करून घेतलें. बट हाय लेवलाचे प्रॉब्लम आसा जशें की आमचे जमनीचे प्रॉब्लम, लायक यू नो आमचे जमनीचे प्रॉब्लम जवळ जवळ व्हडली प्रॉब्लम ते इव्हॅक्यू प्रॉब्लम व्हडली प्रॉब्लम. सो म्हाका दिसता हे प्रॉब्लम आमी आमच्या असेंब्लीन परत एकदां घालचे अशें दिसता म्हाका. एज पर माय नॉलेज म्हाका दिसता 2014 पोजेशन एक्ट हो इशू हो प्रॉब्लम म्हाका दिसता मनोहर तांणी केल्लें इव्हॅक्यू प्रोटेक्शन असेंब्लीन घातलेलें. सो तेन्ना ती गव्हर्मेंट इतकी आमच्या मया लोकां खातीर आपुलकी दाखयताले आनी ही वॉज व्हेरी अटॅच टू आवर पीपल ओवर हे मयम. पण आतांचे गव्हर्मेंट अशें दिसता की ते आमचे मयम लोकांक लक्षूच दिना, पळोवनूच घेयना. विशय ते विसरले अशें दिसता. ना विसरले. जर तांकां करपाचें आशिल्लें जाल्यार इतक्यान करपाचें आसलें तें. आय डोंट थिंक दे आर गोना डू. सो आतां जे दिला पळय इट इज जस्ट अ सर्टिफिकेट इट इज नॉट सनद. नॉट एट ऑल. जगान हांव तुका एक नोट करता, जगान आय एम नॉट टॉकिंग ओन्ली इन इंडिया, जगान खंयसरूच सनद ही कंडिशनल दिली वचना. आय कॅन चॅलेंज, आय वाव फॉर इट. कोणी तें सांगचें म्हाका. So you are the certificate इट इज ओन्ली अ सर्टिफिकेट that you are occupying this land. ऑक्युपायींग इन द सेन्स कशें करता आनी ती बीन घरा पुरती दिल्या. घरा पुरतीच दिल्या आतां ती. आतां नवीन आतां इश्यू येयला तर आमचें घर म्हणून. आतां तेच सांगता, सरकारूच सांगता की तुमी आमच्या घराक फॉर्म भरा म्हणून. सनद कित्याक दिला तर आमकां ती म्हणजे आतां म्हाका सांगा तुमी सनद बरोबर काय हें बरोबर कितें हें फॉर्म भरचो पडटलो एनीवे. तेच आमकां सांगा तरी पयलीं बाबा सनद घेवन बसो आमी काय आमचें घर घेवन बसो, तें सांगा तरी आमकां. तें कोण सांगिना, ताजेर कोणूच उलयना. प्रॉपर्टीचे कितें अरावंड जी प्रॉपर्टी आसा खूब आतां नवीन तांच्यात नोटिफिकेशन काडलां मे म्हयन्यान 2 तारखेक की पयलीं कशें आसा आमचे कडेन हांगासर न्ही. तुमकां एक खरें सांगपाचें म्हणशें जाल्यार हेजेर एक व्हडली इंटरव्यू जावंक शकता की ही जी जमीन आसा ती आमच्या मयाकारांची. तेन्ना पोर्चुगीज येयले गोंयांत, तुमकां खबर आसतलें की पोर्चुगीज गोंयांत येयले ते 1800 उपरांत आयले, 1810च्या उपरांत आयले.
आनी मागीर हांगा येयल्या उपरांत तेंच्यांनी बळजबरीन आमच्या लोकांच्यो ह्यो सगळ्यो जमनी काडून घेतल्यो, आमच्यो कोमिदा हात्यो बरखास्त केल्यो, देवस्थानां आसली ती बरखास्त केली आनी जबरदस्तीन ह्यो काडून घेतल्यो जमनी त्या वेळार. आनी ताका मागीर बरोचसो इतिहास आसा. ह्यो जमनी तेंच्यो न्ही, पोर्तुगीजांच्यो न्ही, पोर्तुगीज घेवन येवंक नासलेले, ह्यो जमनी आमच्यो, आमच्या लोकांच्यो. आनी त्या वेळार खरें हाल करून आमच्या लोकां कडसून त्यो काडून घेतलेल्यो आसा. आनी त्याच्या नंतर हांव थोडक्यान सांगता, बरो इतिहास आहा मदीं भितर, पूण थोडक्यान सांगता, जेन्ना गोंय स्वतंत्र जालें, बाकी कडेन कशें आतां ब्रिटीश जेन्ना गेले थंयसर ते ज्यांच्यो जमनी आसल्यो तेंचे कडेन गेले न्हू त्यो, गोव्यानूय कांय कडेन थोड्यो जाल्यो थंयसर, पूण मयान जालें ना त्या वेळार. मयान त्या पोर्तुगीज सरकारा कडेन जें कितें आसलेलें तें तशें गोवा सरकारा कडेन गेलें. हें कित्याक जालें की त्या वेळाच्या सरकाराचो सुद्दां कितें तरी हिडन इंट्रस्ट आसलो त्या वेळार, जे पयलें सरकार जालें गोव्यान तेन्ना. एनिमी प्रॉपर्टी म्हणून हा, इवॅक्यू प्रॉपर्टी म्हण डिक्लेअर. इवॅक्यू म्हणजे निर्वासित, जेका वारस ना ती इवॅक्यू, निर्वासित ओके. अशें म्हण डिक्लेअर केलें. निर्वासित कशें जावं येता, म्हणजे हे जमनीक वारसूच नासलेलो असो तेजो अर्थ. त्या वेळार जे सरकारान करूंक जाय आसलें तें केलें ना. तेका लागून हे मागीर तो कस्टोडियन अपॉयंट केलो आनी तें भूत आमच्या तकलेर बसलें आयज. आनी हो सरकार जो आसा तो आतां हालीं जे प्रमोद सावंत सरकार आसा पळय, तो आतां हालीं गव्हर्मेंट जमीन हें करपाक लागला. दिस इज नॉट डन. आनी आतां कितें आहा खबर आसा, त्याच बरोबर आतां इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज फाटल्यान तुमी आयकलां आसतलो बोवार्डो, तर लीज दिवपाचो कॉन्सेप्ट सुरू केला. आमच्यो जमनी सरकारी म्हणून हे केलो. तो एबोल्युशन ऍक्ट जो आसलेलो तो जेन्नाचे माननीय मुख्यमंत्री जे आसलेले तेंच्यांनी गोवा एबोल्युशन ऍक्ट जो आसलो तेंच्यांनी तो ऍक्ट पास करून घेतलेलो. कारण ते जमनी सरकार घेतलो. जर कोण क्लेम करपाक येयलो आपली जमीन म्हणून, तर तेका कंपेन्सेशन दिवपाक लागून सुद्दां 25 कोटी काडून सायडीक दवरलेले, प्रोविजन केल्ले बजेटान. आनी त्यो जमनी आमच्यो आमकां लोकांक जेंचे कडेन आसा तश्यो त्यो दिवप अशें म्हणून तेन्ना थारलेलें तें. तो गेलो बाबडो, कारण तेजो हेतूय बरो आसलेलो. त्या वेळार सुभाष वेलिंगकर सर त्यांच्या बरोबर आसलेले आनी तेंच्यान मेळून हे जे सिनियर कोण आसलेले तेंच्या मेळून हो कायदो तयार केल्लो, कारण मयेच्या लोकांक तेजी मदत जावची म्हणून. हाजेर एक्चुअली एक मोठी इंटरव्यू जावपाक शकता. हांव तें सांगलें तुमकां. झेडपी पयलीं पळोवया तुमचे सध्या. पूण हो मुद्दो म्हणून आसा हेतून बायला बिला तुमचे कडेन उलयतना हो मुद्दो मांडटा तुमचे कडेन? म्हणटा हय. पयलीं आमी जाग्याचे पळया म्हणटात आनी बाकीचे गोश्टी आहा ते पळया म्हणटात. सो डेफिनेटली दे टॉक ऑन दीस टॉपीक. हाजे तुमी झेडपी हाजे पयलीं मॉनिटर बी करताली काय हालींच हेजे पयलीं झेडपीचेर लक्ष बी दिताली तुमी? ही इज कॉन्टेस्टेड नो, सो आय वॉज वेल अवेअर ऑफ सो मेनी थिंग्स हियर एंड की झेडपीचे काम कशें चल्लां, कितें चल्लां मातशें कितें अवेअरनेस आशिल्लें म्हाका. अवेरनेस आशिल्लो. सो वील एंड दीस इंटरव्यू. पुणून तेच्या पयलीं सांगता की सद्या मिटींग चल्ल्या काँग्रेसीची आनी ते डिसायड करतले अलायन्स जातले काय ना ते. होपफुली आज डिसायड जातले अशें दिसता, बट यू नेवर नो. आनी सद्या तुमी भरता केन्ना फॉर्म फायनली? आमचे जास्त करून 5 किंवा 6 तारीख जावपाचे आसा. 5 किंवा 6. आनी इन एनी कंडिशन तुमी विथड्रॉ करना? फाल्यां अलायन्स जालो, हो सीट काँग्रेसीक गेलो, आरजीपीक गेलो बी तशें कांय ना? ना, ते अलायन्साचेर ठरतले. जर तशें जर जालें, आमी पर्सनल हितून कांय ना, पार्टी वील डिसायड. कारण पार्टी जर फाल्यां जर काँग्रेसीक गेलो हो सीट आनी जर काँग्रेसीन जर दुसरो कॅन्डिडेट घालता म्हटल्यार पार्टी वील डिसायड एज पर द इन्स्ट्रक्शन्स ऑफ द पार्टी वील गो हेड. जर आमकां सांगलें की यू विथड्रॉ, नो इश्यूज. कारण वी आर इन द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट, वी आर इन द इंटरेस्ट ऑफ द मयाकार, वी आर इन द इंटरेस्ट ऑफ द गोंयाकार. कांयच विशय ना. आमी दर डे आमकां इन्स्ट्रक्शन येयलें, यू आर नॉट कॉन्टेस्टिंग, डन. This is highlight of the interview actually. Highlight of all the ZP coverage right now. कारण असो कोणूच म्हणपी आमकां मेळूना की म्हाका फाल्यां जर अलायन्साचो इंट्रस्ट आसा जाल्यार आमी फाटीं सरपाक रेडी आसा म्हणून. सो दिस इज अ हायलायट. डन. इट इज इन द इंटरेस्ट ऑफ द गोवा. ज्या टायमार हांवें वर्किंग प्रेसिडेंट म्हणून आम आदमी पक्षाचो जेन्ना राजिनामा दिलो, दॅट वॉज नो एनी हिडन सेल्फिशनेस इन दॅट. इट वॉज ओन्ली विथ द इंटेंशन. जे म्हाका पटोवंक ना, म्हज्या गोंया खातीर जे विरोधान जर आसत जाल्यार आय वील शुअरली स्टँड अगेन्स्ट इट. I do agree with it. Yes. थँक्यू. देव बरें करूं. धन्यवाद.